म्हणता काय गेलो तेणी कितें चोरला साईबाबाचें चोरला जावं कितें चोरला तें म्हाका आमकां सांगूं जाय आसलें न्हू तो म्हाजो एकलो चडवता हांव कितें म्हण सांगपाचें आतां म्हाजो आरोग्य बरो ना म्हाका कोण व्हरता डॉक्टरागेर हांव चिंतून कितें म्हाज्या पुताचें कितें जालां तें कळपा जाय न्हू कितें जालां तें सांगूंक जाय न्हू आमकां आमी खंय म्हणून वचपाचो तें आता म्हाका अशें आयको येता की ताका मार्केटान भोंवडयलो म्हणून म्हणजे हेजेर ताका मार्केटान भोंवलो चोरी केली जावं आनी कितें केलें काय ना नाव कितें? विष्णू नायक पिळू नायक गुरु नायक. पिळू नायक हा? पिळू नायक ओके. तुमी आयज प्रेसाक आपयला कितें प्रकरण कितें म्हणून? पण म्हाका देवळाच्यो म्हाका तेजे बद्दल कांय खबर ना पण आमचो भुरगो कामार गेल्लो आशिल्लो आनीक तो राती पर्यंत येवना पूण एक पुलीस म्हाका नोटीस घेवन येयलो की ताका अरेस्ट केलो रातचो 8:30 आनीक म्हाका केन्ना अरेस्ट केला कितें हें म्हाका कांय सांगूना ताणें पूण अरेस्ट केलो म्हणून सांगलां आनी राती पर्यंत तो येवना इतलें बरें आज सकाळीं ते ताका डायरेक्ट गाडयेंतल्यान घेवन येयलो आमच्या घरा कडेन आनी सगळें घर बीन चेक केलें कितें चेक केलें तें नकळो हांव पूण तांकां भितर कांय मेळूना आनी सुरवातीक म्हाजे कडेन पेपर काय हें आशिल्लें सुरवातीची हेजे देवस्थाना बद्दल त्या पुलिसाक दाखयलें अशें अशें म्हाजे कडेन आसा म्हणून ते म्हणपा मागीर तुगे तें दाखय तुवें म्हणपा आनी आतां म्हाका अशें आयको येता की ताका मार्केटान भोंवडयलो म्हणून सांग. खंयचे हेजेर ताका मार्केटान भोंवलो चोरी केली जावं आनी कितें केलें काय ना जेन्ना पुलीस येयलेले तुमकां पुलिसांनी कितें सांगूंक ना कित्याक धरला कितें रिजन कंप्लेनर कोण? ना म्हाका तो काल नोटीसूच घेवन येयलो आनीक म्हाका म्हणपाक ताका अरेस्ट केलो म्हणपा लागलो देवळा बद्दल कंप्लेन येयली म्हणपा लागलो आनीक दिनेश रायकरान कंप्लेन केल्या आनीक ताका अरेस्ट केला कितें कितें म्हणून कंप्लेंट दिल्या हेणी? ती म्हाका हांवें विचारून तेणें म्हाका नोटीस दिल्या की ताका अरेस्ट केला म्हणून त्या शिवाय ती नोटीस दिल्या आनी 8-9 जाणांची ताका नांवां आशिल्लीं आनीक हांवें ते विचारूं ना ताका कितले जाणां अरेस्ट केल्या कितें हें तें ताका अरेस्ट केलो म्हणून सांगलें म्हाका म्हाज्या हिशपान म्हाका तेणें पयलो घरा कडेन नोटीस धाडपाची की ताका एक पुलिशेक घेवन यो तुजेर कंप्लेन येयल्या जावं कितें घरा कडेन कांय इंटिमेशन दिवना तेणी म्हाका आनी डायरेक्ट ताका अरेस्ट केलो म्हणून सांगलो आनी राती पर्यंत दवरलो ताका आनी आज सकाळीं घेवन येयलो ताका घरा कडेन आनी घरा कडेन तेणी सगळी व्हिडियो काडलो सगळें आख्खो अपार्टमेंट उगडून दाखयलें ताका आमी तुमचेर आरोप घातला चोरयेचो आमचेर कांय घालून तेणी पण पुलिसांनी घर चेक कित्याक केलें? आरोप असो घातला बीन तसो आमचे आरोप डायरेक्ट कांय सांगून तेणी म्हाका पण घर कित्याक चेक केलें? घर सर्च कित्याक केलें? सर्च वॉरंट बीन आसली पुलिसां कडेन? खबर ना म्हाका तेणें कशें येयलें ना तेन्ना पुलीस घरान येयलेले तेन्ना तेंच्यांनी तुमकां कितें वॉरंट बीन दाखयलेली सर्च वॉरंट कांय बीन दाखोवन तेणी म्हाका डायरेक्ट तुमी भितर घेतले? तुमी तुमच्या चेड्याक मेळ्ळे बीन? हय तसो मेळटलो म्हाका घरा कडेन मेळ्ळो आतां पण उपरांत म्हाका उलोवणें कांय मेळना बरें. कितकी फॅमिली तुमी? आमी घरान 4-5 जाण आसात 4-5 जाणां. 6 जाण सगळे भुरगीं धरून तुमचें नांव कितें म्हटलें? पिळू नायक. हो इन्सिडंट फर्स्ट टायम जाला? हय हय असो म्हणजे पुलीस डायरेक्ट हय, उखलून हय, व्हरता फॅमिलीक सांगना हय. असो म्हणटा तुमी तुमी तुमचें नांव कितें? ललिता. तुमकां कितें सांगपाचें दिसता जो इन्सिडंट जाला तो? म्हाजे चड काल जेन्ना तेन्ना कित्या लागून ताका गेलो तेणी कितें चोरला साईबाबाचें चोरला जावं कितें चोरला तें म्हाका आमकां सांगूं जाय आसलें न्हू तो म्हाजो एकलो चडवता हांव कितें म्हण सांगपाचें आतां म्हाजो आरोग्य बरो ना म्हाका कोण व्हरता डॉक्टरागेर हांव चिंतून कितें म्हाज्या पुताचें कितें जालां तें कळपा जाय न्हू कितें जालां तें सांगूंक जाय न्हू आमकां आमी खंय म्हणून सोदपाचो तेका वचोन आयज सकाळीं ताका गाडयेंत घालून हाडलो घरा कडेन सगळें चेक केलें
तेन्ना तांकां काय मेळोंक ना, काय मेळनासतना परत तांकां घेना आनी पुलीस जायत जाल्यार कितें जालें बा काय ना येवपा लागलें तांकां कितें उलोवपा येता मागीर सांजचो धाडटा तुमकां रडो नाका तूं हांव म्हणपा लागली म्हाका पण हांव ओगी रावली आतां सगळ्या मार्केटान बोडयला म्हणटा कित्याक लागून तेणी कितें चोरला काय सोडून मर्डर केला तेणी कितें केला हांव फक्त देवाचेर विश्वास दवरता जे कितें म्हाज्या पुताचेर घातला न्हू तें देवानूच करपाचें हांव काय म्हणिना तुम्ही उलयता तुमचो चेडो धरला तुमचें नांव कितें तुमकां केन्ना कळ्ळें तुमच्या चेड्याक अरेस्ट बीन अशें पुलिसांनी केला पुलीस येयल्या तेन्ना कळ्ळें घेवन येयल्या तेन्ना पयलो नंबर म्हाका वयता सांगपाक लागलो केन्नाच्यान नासलो तुमचो घरान चेडो पावोंक ना कालच्यान काल हो गेलो तेन्नाच गेल्लो हां तेजे उपरांत थंय वयतरी आपूण मोठो फोन वचून येता म्हणपा लागलो आं म्हणलें हांवें कोण आसा अक्षय आसा म्हणपा लागलो आनी मागीर कितले वेळा येयना जेवणा येयना म्हणून फोन केला फोनूच ना केला तेका मागीर अकस्मात ते पुलीस ताका घेतले आनी 5-6 जाण पुलीस येयले ताका घेतले आनी घर अशें आमचें घर अशें उडून गेले ते तुमकां नोटीस बीन सर्च वॉरंट बीन काय ना दिलें ना तशें आमकां कांय खबरच ना कांय सांगप ना तुमकां दिसता तुमच्या भुरग्यांक फसयला अशें हय सामकें दिसता गॅरंटीन सांगता हांव तेन्ना म्हाज्या चेड्याक केन्ना असलें कितें करूंक शिकता आनी असलें आमी पळोवंक सुद्दां नाशिल्लें ते फर्स्ट टायम पळयल्या पळय आतां तें कित्याक खातीर तुमी पळोवन घेवपा कोणें आमच्या चेड्यान कोणी कोणी फसयला अशें दिसता तुमकां फसयले हेणी साईबाबा लोकांनी बसयला तेन्ना कमिटीनी हां आनी कोण कंप्लेंट केली तेणी दिनेशान कंप्लेंट केली न्हू दिनेश तेणी फसयले जाता ना आमकां कितें वायटपण बीन असलें तुमच्यान तेंचें आमचें वायटपण हांगाय पण देवळांतूच सगळें आमचें वायटपण कांय ना काय ना काय ना तेणी आतां कित्याक केला कितें तेका खबर आसा हे कितें देवळान कितें गट बीन अशें जाल्लेले आसा हो एक गट तो एक गट अशें कितें बीन काय युनिटी आहा देवळान आमकां कांय खबर ना आमी देवळां एक फावटी प्रेस्तारा केन्ना येता आमकां कांय खबर ना हें कितें काय फक्त हें आतां तेणें अशें कित्याक केलें तें कळपाक जाय तुमी उलयता Yes. तुम्ही कितें अपील करूंक सोदता गोंयच्या सीएमा कडेन जे आयच्या तारखेन जे पुलिसांनी बिहेवियर केला तुमकां सांगनासतना तुमच्या भुरग्यांक उखलून येले आपूण येलें आनी भितर हें केलें न्हू तेणी आपूण येले काय उखलून येले आपूण येला फोन करून आपूण येला आणि ओके कोणी आतां ते येला तेका जेन्ना आपूण येला तेन्ना भुरग्यांनी घरा सांगूंक म्हाका नासलें सांगलेलें फोणे वयता म्हूण सांगलेलें कित्याक काय तें म्हाका काय तशें सांगूं ना फोणे वचोन येता म्हूण सांगलेलें फोंडा पुलिसांनी गेला तेंकां आतां कोणे खंयचे पुलीस खंयचे पुलीस स्टेशन आहे फोंडा पुलीस स्टेशन इन्चार्ज कोण तेजो खबर आहा सांग नोटीस हाडपाक लायल्या नोटीस अजून तुमकां सर्व करूंक ना पुलिसांनी सुद्दां राती दिली 8:30 आं गॅरंटी कितें कितें अपील करूंक सोदता गोंयच्या सीएमांक आयच्या तारखेन जे पुलीस चौकशी जावची कित्याक ही बारीक चौकशी करची तुम्ही कितें सांगता सांग तेका कितें तेचे तेका उडून व्हल्यार आनी आमकां काय कळोंक ना हांव इतलेंच सांगतलें आमकां कितें तरी कळपा जाय न्हू सांगूंक जाय न्हू ओके बाबा म्हाका एक सांग आतां पुलिसांनी भुरग्यांक खंय अरेस्ट केले खंय आनी फॅमिलीक खबरूच ना आनी पुलिसांनी खंय तांकां मार्केटानूच भोंवडले खंय कितके पेपरेन दिसता तुका हे आयच्या तारखेची गोवाची पुलिसींग सारकी आहा काय ना ती खंय तरी देवस्थान प्रामाणीकपणे चलोवपाचे एक वीड घेवन हे आयच्या पिळगेचे भुरगे मुखार सरून जे कोण वायट करतात देवस्थाना कडेन खावपाचे जावं कितेंच करपाचे हे करतात ते खंय तरी बाजू काडून आपले गांवच्या हातीक आनी गांवच्या लोकांच्या हातीक हे देवूळ उरचे म्हणून जे भुरगे मुखार सरले ही मागेली कितल्याय फावटी खबर ना पूण म्हाजी हिसपान तरी हांगा देवस्थाना कडेन सुरळीत चलताले आतां तुमचो अक्षय नांव कितें अक्षयाक हांव आतां वळखना सादू जाल तेन्नाच्यान आंबेडकर समाज जेन्ना हे हांगा शिगम्याक देंवलो तेन्ना सांग्या वयलो पायदेव रयत समाज म्हूण तो
होय तेच दीस देंवलो तेन्नाच्यान हे भुरग्यांक हांव वळखता. अरे चोरानो अक्षय उपाशी आशिल्लो. अक्षयाक साईबाबाचे भांगर खावपा सारखे तेका तो लाचार जाल्लो. तुम्ही दबाव खंयच्यान हाडपा सोदतात. बरें चलता ते तुमच्यांनी पळोवपा जायना. तेतू भितर तुम्ही राजकारण घुसपयतात आनी तेका इतलो तातडीन आपोवन पोलीस स्टेशनार तुम्ही व्हरतात. तेजी फॅमिली खबर ना, तेजी भुरग्याक खबर ना, तेजे आवय बापायक खबर ना, कोणाच्याच आवय बापायक खबर ना. म्हाका दिसता मोदीन पळय जे इंटरव्यू दिल्लो भांगर विकनाकात आनी भांगर घेनाकात ते हे चोर तेणे पोसल्यात. हे चोर पळय आसा पळय हे तेणी पोसल्यात. अक्षयान खालो मरे. रामाची कित्याक उलयना तुमी? अशी कितले पयले 60 करोडाचे अफरातफरी जाली बाळू मामाची. कोण आसा रे? तुम्ही करपाक कितें सोदतात? जे बरें चलतात एक कडेन जे जातात तुमकां भंय जाला, तुमकां मतां पडपाना, तुम्ही लोकां मदीं फूट घालपाक पळयतात. कित्याक तें राजकारण? इतलो आतंकवादी जालो तो. तेका बाजारां मार्केटां भोंवणे सारखे. चोर तो. तेजे केस ती प्रूव जाल्या तेणी कितें केलं म्हणून. आनी जे भुरग्यांक पळय तुमी पोलीस स्टेशनार आपयल्यात आमकांय खबर आहा काय तो. तुम्ही खंयच्या खंयची तेका सेक्शन लायतात. पयलीं प्रूव करात. जेणी अमके पयशे खाल्यात, अमके भांगर खाल्यात, ना जाल्यार जेणी कोणी पळय केस घातल्या तेजें नांवू ना. आसलें नांवू तेंका बाबड्या नांव खबर ना. हाडात हांगा देवा फुडें हाडात जुरामे जावपा लायात. तेणी अमकी भांगर खाला. सगळो गांवचो लोक पळयतलो. देवाक न्याय करून देवाक घाल. मग तुम्ही कित्याक मदीं पडटात? दोन्ही पार्टी आपयात. तुम्ही आज वाट कितली ती खबर आहा? जे साईबाबाचे देवस्थान हे भुरगीं बरें चलयताले, गाजोवन वाजोवन ते आरती करताले, थंय तुम्ही खंड घातलो. साईबाबाचें नांव आख्खे गोंयभर गोंय भायर सुद्दां गाजता. तुम्ही विघ्न हाडता मरे. गणपती पुरोवचे पळय तुमकां पुरोवपा जाय. आयज तेजो धंदो वेव्हार तुम्ही 3 दिसां खातीर बंद दवरलो. सरकारा कडेन मागपा सारकें आनी कांय उरलें ना. हे जगात सरकार ना. देवा सुद्दां तुम्ही सोडना. देवाचे कार्य करताले त्या मनशाचे सुद्दां तुम्ही घालो घालतात. अरे खंय भोगतले पापय? तुमची भुरगीं बाळां पळय लग्न करात. ती मरपा धडेर पावल्यात. पयली प्रूफ जावपा जाय हे भुरग्यांनी अमके खाला, अमके कितें व्हेला ते प्रूफ पयलीं करात. फाल्यां हांगा आज ते वग्गी आसा आमकांय खबर नासलें. देवस्थाना कडेन कितें अशें तशें जाता आनी एक बरो मनीस समज कार्य करता तेजे समज कितें लोड हाडटा जाल्यार आमी उबे रावतात. आमकां तो अधिकार दिला संविधानान. हे अक्षयाक आनी ते तेजे वांगडी आहा तेंची समज केसां सुद्दां धपको लागत न्ही. तांकां त्रास जायत. फाल्यां तांकां कसले बिजनेसा वटेन म्हणत खंयचे तेंचे बायल भुरग्यांक तेंची सर्वीस करतात तांकां त्रास जायत. तुमकां पयलीं आमी सरकाराक 31 तारखेर चेतावणी दिल्ली आहा. जात तितले बेगीन तेंचो आरोप एक तर तुमी सिद्ध करात. तुमच्यांनी जायना जाल्यार पोलीस स्टेशनांतल्यान तांकां भायर काडात. वयल्यान कितले सुद्दां हात बोवाळ मारता तो आमकां खबर आहा. आमकांय थंय येवपा लायनाकात. बाबा कंप्लेनराचे नाव मेन्शन केलेले आहा. दिनेश नाव तेजे. हो कोणचो? हो दिनेश आसा तेणी अराउंड 30 लोकांचेर अननोन पर्सनाचेर एक कंप्लेंट घातलेली. म्हाका एक सांग. हांव चोर मरे. तुजे कडेन एविडन्स आसा? हांव इतलें विचारता. तुका नसाय जाता. हांव म्हणटा इतलें तुजे कडेन एविडन्स आसल्यार तूं प्रूव कर. आता तेणी हेतून 9 नांवां सांगलेली आसा आणि 30 जाणां जी अननोन पर्सन म्हटलेले आसा.
30 जाणां अननोन पर्सन आणि हेजेर तेणी 1 ते 9 पर्यंत नांवां घातलेली आहा जे कोण कोण आसा एक अक्षय म्हणून आसा कमलाक म्हणून आसा अभिराज म्हणून आसा सूरज आसा शांताराम सनी आनंद म्हणून आसा वासुदेव आसा दीपक आसा अशी हेजी नांवां आसा ऑलरेडी कंप्लेनीन तर तुमचें मत कितें आसा हेजेर पळय माझ्या इतल्याच मताची सेक्शन पळय थंय लायल्यात ही कित्या खातीर लायल्यात तेणी समज चोरला भांगर चोरला हे चोरला तें चोरला तेंची आयज पळय तेंका व्हरून पळय तेंचे जे कितें हे आसा इमेज आहा ते हे कोणी चोरांनी पळय ती डावन केले पळय तेंका आमी सोडचे ना ते हो प्रश्नच ना तुम्ही पयली प्रूफ हांव म्हणटा इतलेंच मागता परत तुम्ही प्रूफ करात तुम्ही खरे सत्यवादी मरे तुम्ही पोलिसांचो फोर्स घेवन हांगा येवन भितर सरपाक सोदनाका तुमकां देवाचो भिमान आसा मरे तुमकां देवा शिकता मरे हांगा दया जुरामेत हेणी खालो म्हणून पळोवया अरे हे षडयंत्र रचपाक कोणा मारतात तुम्ही कोणाक त्रास कोणा करतात हिंदू समाजाकच जे बरे भशेन चलताले ते देऊळ परत विघ्न घालतात हिंदू भितर झगडी किती मेळयता तुम्ही कित्याक घेवन बसल्या नाल्यार देव तुम्ही खरे समज देवाचे भक्त आशिल्ले ही केस घालना आसले हे भुरग्यांक तुम्ही वयर व्हरना आसले तेंचे कडेन बसून कॉम्प्रोमायज करता आसले मिटींग घेवन हांगा सगळे सेटल करता आसले तुम्ही भायल्या भायर पळय षडयंत्र करतात पोलीस हाडून दवरप तेंका बाबड्या त्रास करप आमी उठून मागीर तेंका दोशी दवरता आनी तुम्ही खंय भोगतली कर्मां आज तुम्ही आंबेडकर समाजाचे जितले वांगडी आशिल्ले जितले गडे आशिल्ले तितल्या भितर फूट घालून दवरल्या जे शिगम्याक ढोलाच्या तालार नाचताले गोंयभर आपले नांव दवरलेले तेची संस्कृती तुम्ही काबार करपाक ठरयतात पण हेजोर तसो जे प्रामाणीकपणे देव धर्म करून देवाचे सगळे स्तवन करून देवाची पुजा करून देवाक जागृत दवरताले तेची नाशाडी करपाक तुम्ही सरले तुमकां कोणी अधिकार दिलो धर्म आनी राजकारण एक करपाक हेजो अर्थ असो जाता तुम्ही हांगा समज तुम्ही हांगा कमिटी आशिल्ले तुम्ही कितें बरें केल्लें आनी तुमकां देव भितर घेता आसलो तुम्ही दुसऱ्याचे कुस्तार दुसऱ्याचे फोर्सार सरकाराचे कुस्तार पोलिसा कुस्तार तुम्ही भितर येवपाक सोदता हेजो अर्थ असो तुमची मनां चोरी आहा सिद्ध करा तुम्ही येवन देवाचें नांव पिड्ड्यार जावपाक जायना हांगा लास्ट देवूळ मागीर आमच्या हातांत घेवचें पडटलें तुमकां देव सुद्दां माफ करना बाबा आता तुझ्या हातीन जी कॉपी आसा ती केन्ना दिल्या तुका रातची दिलेली तितून आता 9 जाणां आणि 30 जाण अननोन पर्सन्स आहा तर तेजेर तुमचें मत कितें आसा आणि तुमच्या दोनूच भुरग्यांक उखल्ल्या सध्या पुलिसांनी म्हाका अरेस्ट केलें म्हणून सांगता न्ही आनी कोणा अरेस्ट केला हांव समज आता 9 जाणां अरेस्ट केले म्हणटा तुमचो डिमांड कितें आसा म्हाका इतलो हिशोब तेणी आमकां पळोवपाक जाय आशिल्लें ताका अरेस्ट करता पुलिशें व्हरता तेणी अरेस्ट केल्लें ताका ना डिमांड तुमची आता फुडें मागणी कितें आसा सरकारा कडेन चौकशी जावची चौकशी जावची गृहमंत्र्यान तेजी चौकशी करची गृहमंत्र्याले प्यादीत आहे हे अरेस्ट करपी वयल्यान खंयच्यान तरी ऑर्डर आयल्यात ते तेजे थांबतात आता हेंचेर ऑफेन्स घालपाचें हे सुटले हेंका समज मेळना हेणी कितें खालां कितें हे केलां तें मेळना न्ही हेंकां मेळना जाल्यार जे कोणी पळय कंप्लेन घातलेली तेजी हॅरेसमेंट अरेस्ट घालपाची वयल्यान वसुली केस घालपाची तुमी कारण तेगे तुगे चेड्यालो जावं बाकीचे जे कोण भुरगीं आहा तेंचे काम धंद्या वाट लागली सद्या तेंका तोरा भशेन भोंवचें पडलें कांय करना आसतना बरोबर मरे हा ही पळय ती बायलां हांगा 2-3 कालच्यान ती बसतात कितके दीस जाले तर धरून कालच्यान तुमची कितें मागणी बीन आसा सरकारा कडेन गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन बीन आणि तुमच्या आमदारा कडेन तेंका कित्याक लागून ते आमकां पळोवपाक जाय ते सांगपाचें तेंच्यांनी म्हणजे कित्याक चोरला रे कित्याक मार्केटान कित्याक बरोवपाक जाय सगळे दाखोवपाक आमदार न्यूज बी पळयना विश्वितान सांगला आमी ते कांय पळयना म्हणून
काय तुका ह्या आमदारान तरी यांचे पोवचे आज हे कित्याक लागून टीव्हीर आयल्या ती कितें आमदाराचें नांव कितें तुमच्या आमदाराचें नांव कितें सुभाष शिरोडकर ओके तुम्ही लाईव्ह पळयताले गोवा रिपब्लीक 24 तास जे ग्रीवियन्स आसले आयज आमी तुमच्या पर्यंत पाविलेले आसा ते सुद्धा आयज जे पब्लिश केलेले आसा हे पब्लीक डिमांडार पब्लिश केलेले आसा आमी आमी आतां आसा बोरये बागान साईबाबा टेम्पला कडेन तर तुमकां लेटस्ट न्यूज अपडेट आमी परत परत दीत रावतले पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास देव बरें करूं